आज आम्ही छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती निमित्तान आज आम्ही हांगा एकठांय आयल्यात. गेली 400 वर्सां सुद्दां ताची आठवण प्रत्येकाच्या मनान आसा कळ्ळें आनी प्रत्येकाच्या कृतीन दिश्टी पडटा खूब लोकांच्या. म्हणून तो केदो व्हडलो मनीस आशिल्लो, केदो व्हडलो राजा आशिल्लो हाचो आमकां अंदाज आमी विसरपा जायना. येद्या व्हडल्या मनशांनी हो देश घडयला, ताका अजिबात कसलोय दाग पडपाक दिवपाचें ना हें आमचें कर्तव्य आसा. आनी आयच्या दिसा आमी सगळ्यांनीच प्रतिज्ञा घेवपाक जाय की म्हज्यान जाता त्या परेन हांव बरें काम करतलो आनी म्हजें कंट्रिब्युशन 1% जाल्यार 1% ह्या देशा खातीर जाता.